शाळा सुटली, पाटी फुटली. दरेका विद्यार्थ्याच्या काळजाच्या कुरकुटात घर करून रावलेली ही एक फामाद कविता. संदर्भ बदलून ही कविता नव्यान बरो येता. शाळा कुठली, जनेला फुटली. बऱ्या वातावरणात भुरगीं शिक्षणाक मुकली. केपें मतदारसंघातल्या पाड्डी बार्शेचे सरकारी शाळेची काणी सांगता रमेश नायक रावत. तिवूय गोंयची भुरगीं शिकून सवरून शाणी जावची ह्या हेतान जाणें शाळा उबारल्यो त्या भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंती दिसा. आज आमी आसात ते पाडी जे प्रायमरी शाळा आसा ह्या शाळेक आसात आनी ही जी शाळा आसा ही भाऊसाहेब बांदोडकर जो आसा जो पयलो मुख्यमंत्री हेणें ह्या गांवांनी शाळा बांदल्यो. पूण आज जे भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे स्वप्न आसले पयलींच्या मुख्यमंत्र्याचे हे स्वप्न खंय तरी आज स्वप्नूच रावन उरले कडेन आसा. ही जी शाळा आसा ह्या शाळेक धड हारशी ना, धड दार सारकी ना आनी ह्या शाळेक म्हण ते टॉयलेट म्हण तेन्ना आज टॉयलेट जे आसात ते फाटल्यान पळया कितें जाले कडेन आसा ते. आनी ही जी भुरगीं आसात ही भुरग्यां भायर टॉयलेट करतात. हांगा वायट दिसता की एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे आसा हे फक्त न्हिदोन आसा. हे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक आपल्या भुरग्यांक बरे बरे इस्कॉलांक घातले कडेन आसात, बरें बरें शिक्षण दिलां. पूण हेच एज्युकेशन जे डायरेक्टर आनी बरे बरे पोस्टाचेर आसात तेणी हें येवन पळोवचें. तांकां जर इल्लीशी लज दिसता जाल्यार तेणी हेजेर लक्ष दिवचें आनी हें बेगीन करून दिवचें. हांगा ह्या इस्कॉलाक बेंचीस सारके ना. हांगा जे आलमार लागता ही सुद्दां गांवच्या लोकांनी दिले कडेन आसा. हांगा उदकाची सोय सारकी ना, लायटीची सोय सारकी ना. लायट आसा म्हळ्यार फॅन सारकी चलनात. आतां हे ही गांवां शाळा आसा हांगा डेव्हलपमेंट जाता तो फक्त शहराच्या शाळेचो जाता, इस्कॉला जाता. पूण गांवगिऱ्या वाठारांत ज्यो शाळा आसात हेंचो विकास म्हणटा जालना. ही भुरगीं म्हणटा आमी आमची फ्युचर म्हणटात, नेक्स्ट जनरेशन. ह्या जनरेशनाक हांगा ह्या शाळेंत शिकल्यार ही नेक्स्ट जनरेशन जातली, ही चंद्रार पावतली हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क जावन आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या शाळेंत टिचर ज्यो आसात ह्यो टिचरी ना. हांगा 3 टिचर आसात, 2 म्हण तूं फिक्स आसा. हांगा एक जी आसा ही विका 2 फाट येता ती म्हण ती इंग्लीश शिकोवपाची. आनी म्हणूनच गांवगिऱ्या वाठारांतले भुरगीं जे आसात हे इंग्लीश शिकपाक खूब त्रास काडटात. पूण हांगा हांकां काय मेळना कित्याक ह्या शाळेक इंग्लीश टिचर जी आसा विका 2 फाट येता. पूण 2 फाट येवन इंग्लीश शिकतले भुरग्यां सरकारान हेजी नोंद घेवची आनी बेगीच्या बेगीन हांगा बरी टिचर ज्यो आसा हे डिप्लॉय करचे. आनी हांगा जे हो वाठार आसा वा हांगा बरो ग्रावंड हांगा मातशें कितें तरी घालून ह्या भुरग्यांक सेफ्टी करची. शाणू वेळीप हांगाचो पंच तेका हे शाळेची अवतिकाय पळोवन दुख्ख जाला. गांव आसलो म्हण कितें जालें, शारांत जश्यो चकचकीत शाळा बांदून दिल्यात तश्यो सगळ्यो सुविधा आसलेल्यो शाळा गांवांनी आसच्यो, बरे बांकडे आसचे, हक्काचो ग्रावंड आसचो, भुरगीं झोपाळ्यार खोशयेन झोके घेता अशें तेचें सपन. सरकाराक तेणें तशें गाराणें घातल्यात. आयकात. आनी आयज आमी पळयतात ह्या शाळेक जायत्या फावटी आमी PTA चेअरमॅन जावं कोण आमी जायते डिस्कस करताले कितें कोणा तरी आमी हाडून पळयताले. फाटले एका MLA देखून हाडून पळयला आमी दाखयलें ही आमची वेवस्था दुर्दशा पळय म्हणून शाळेची. आनी आज शाळेची परिस्थिती पळयल्यार आज आमकां टॉयलेट ना. आनी दोनूय वाटेन टॉयलेट पयलीं ह्या टायमार बरी जाल्ली पूण आज तेजी रिपेर जावंक ना. जायते आमी फॉलो करता पूण आज एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आज तेजी दखल म्हणटा घेतली ना. आनी सांगपाचें आज इतले कडेन आज CMA कडेन आज हे खातें आसा CMA तेजेर लक्ष घालून आज तेजे बरी आमकां एक फॅसिलिटी दिवची भुरग्यां खातीर. आज म्हाका दिसता टिचर जावं आमकां कमी पडला आसा. टिचर देखून आमकां एक धाडचो. शाळेक आमची 30-40 भुरगीं शिकतात देखून आमी जायते फॉलो केल्लो कित्याक टिचर आमकां दिवचो म्हणून. आज भुरग्यां आमकां इंग्लीश शिकपाक खूब कठीण आसता. आज इंग्लीश टिचर तरी बरो दिवचो म्हणून. म्हणजे हांगा इंग्लीश टिचर येना ना तेका सांगपाचें म्हळ्यार इंग्लीश टिचर हांगा 1-2 दीस हांगा 2 दीस हिंगा आसता. डेली आज आमकां कंपल्सरी जाय हांगा टिचर म्हटल्यार. आज भुरगीं आमकां शिकपाक खूब फाटीं आसात. पूण बरी जर टिचर येयलो जाल्यार आज आमकां बरी शिकतालीं भुरगीं. पूण आज आमकां ह्या शाळेचे ग्रावंड जावं खूब हें आसा. लोकांची NOC जाय पूण गव्हर्मेंटान तरी आज जरी सायडीन कितें घालून तरी आज ग्रावंड म्हणटा आमकां भुरग्यांक खेळपाक बरो दिवचो. आनी
पळोवपाक मेळ्ळें की झोपाळ्या जावं आसा ते पयलीं केन्ना घालून दिल्ले पूण आज तेजी हें कांयच घेतलें ना तेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तेणी बरी आपली याची व्यवस्था करची. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी.